जेजून आपल्या सांग म्हणलें, चोत्राय दोरात तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां हुजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मोजोरी तुमकां मेळची ना। देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुळतुरी वाजय नाका। दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या आपल्या मनशां मुखार मान मेळचे खातीर तशेंच करतात। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ताणें आपली मोजोरी घेतली। पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळोवचें न्हय। तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुपीत केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजोरी दितलो। तुमी मागणें करात तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाकात। लोकांक आपणाक पडोवच्या खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाटक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खुशी। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ताणें आपली मोजोरी घेतली। पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच, दार धांपल्या उपरांत थंय गुपीत आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर, आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलोय। तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोतीचें रूप तुमी घेवूं न्हय, आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात। हांव तुमकां खरेपणीच सांगतां, ताणें आपली मोजोरी घेतली। पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगोर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय, आनी तुजें तोंड धू, आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजोरी दितलोय।